हांगा आयल्या उपरांत म्हाका 2-3 गजाली कळ्ळ्यो. एक म्हणल्यार पयलीं म्हणजे म्हज्या फाटल्यान जे रिजॉर्ट दिसता ते पळोवन हांव शॉक जालां, कारण एकदां 5-7 वर्सां पयलीं जेन्ना हांवें तो रिजॉर्ट पळयलो तेन्ना एक ग्रावंड प्लस 2 स्ट्रक्चर नासली. परमनंट स्ट्रक्चर 200 मिटर्स फ्रॉम हायटायड लायन. आज ग्रावंड 1-2 स्ट्रक्चर आसा, व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगा आयल्या. CRZान म्हाका दिसता तांकां डेमोलिशन ऑर्डर काडल्या, पूण डेमोलिशन ऑर्डर काडल्या आसतना ही स्ट्रक्चरां उबी आसा. प्रश्न हो येता की पंचायत आसूं किंवा CRZ ऑथॉरिटीज आसूं, हे परमिशन हांकां दिता कशें? TCP हांगा लागना, कारण दीस इज विदीन CRZ आनी TCPचो हांगा देर इज नथींग, TCP हॅज नो रोल टू प्ले हियर. बट पंचायत, हेल्थ आसूं किंवा गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज आसूं, डेप्युटी कलेक्टर आसूं, हांकां ही स्ट्रक्चरां दिसना कशी? आमी पळयल्या की डेप्युटी कलेक्टर पेडण्याचो आसूं, बार्देजाचो आसूं, प्रत्येक गोंयकारांची घर मातशें हांगा थंय जालें जाल्यार नोटीसी काडटा. CRZान जर तुमी आज एक फायल घातली गोंयकारान जाल्यार म्हाका दिसता नियरली 6-7 म्हयने ते न्हिदता, मागीर 5-7 लाख रुपया दिल्या शिवाय फायली पास जायना. पूण ह्यो उरता कशी स्ट्रक्चरां ती कळना. आतां हांव ज्या जाग्यार आसा आनी जे गांवकार हांगा आसा, हांची घरां ह्या गांवांत, मांद्र्या गांवांत जी हांगा जी घरां आसा हांगा, ही सगळीं घरां हांची जुनी घरां, 100 वर्सां पयलींची घरां. ती घरां दाखयनासतना एक प्लॅन अप्रूव जाता, CRZ ऑथॉरिटी अप्रूव करता. विदाउट इन्स्पेक्शन CRZ ऑथॉरिटी अप्रूव केलें कशें? हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे तांचो हॉटेलाचो रिप्रेझेंटेटिव्ह काल सांगता की ना, आतां तुमची घरां दाखोवन आपूण करतलो. म्हणजे तुवें पयलें अप्रुवल कशें घेतलें? इट्स अ फ्रॉड. पयलीं म्हणजे FIR रजिस्टर करता आसतना मांद्रे पोलीस स्टेशनान FIR गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीजांचेर आनी तांचेरूय रजिस्टर करपाक जाय की तुमी फ्रॉडुलंटली अप्रुवल घेतला म्हणून. हो एक प्रश्न आसा. दुसरो प्रश्न हो आसा की इन CRZ विदीन नो डेव्हलपमेंट स्लोप, पर्टिक्युलरली सेन्सिटीव, इको सेन्सिटीव जी मोरजीचे मांद्रेची जे आमी म्हणटा टर्टल नेस्टिंग सायट आसूं जावं बाकीचे विशय आसूं, थंय तुमी परमनंट रोड बांदपाक परमिशन दिला. तो आनी रोड बांदला आनी काल ह्या रोडांतल्यान ते सकयल येवन लोकां मदीं घुसून बाउन्सरगिरी करताले. सो हातूंत भितर सरकाराच्यो ऑथॉरिटीज खंय तरी इनवॉल्व आसा. हांव म्हणना आमदार आसा, कोण आसा, ह्या गोश्टीचेर हांव उलयना एट दीस स्टेज. बट ऑथॉरिटीज इनवॉल्व आसतना, नासल्या शिवाय ह्यो गजाली जावपाक शकना. ज्यो आमी गजाली हांगा पळयल्या त्यो पळोवन दूख दिसता की मांद्रे मोरजी जे शेवटचो टॉक आसा गोंयचो, जो सुंदर आसा इतलो, तो आज खंय तरी डिस्ट्रॉय करपाक सरले आनी ऑथॉरिटीज 100% रिस्पॉन्सिबल आसा ह्या गजालीक. जश्यो म्हाका दिसता सावथ गोंयच्या पंचायतींनी आज रेझोल्युशनां घेतल्या, पर्टिक्युलरली बेतालबातीन जे घेतला, हांव तोखणाय करता तांची, कारण तांणी आज आपलो गांव राखपा खातीर, आपले जमनी राखपा खातीर आज एक I have to give that due credit to him because he has been standing, Shahapurkar Rao has been standing with the people of the village. तर अशा पंचायतींनी जे ग्रामसभेक जे रेझोल्युशनां घेतल्या ती सगळी पळयत जाल्यार दिसता की हांगाय अशें करचें पडटलें. पंचायत आज जागी जाल्या आनी पंचायतीन स्टॉप वर्क नोटीस काडल्या, पूण पंचायतीन परमिशन दिवंक कशें जालें हो एक मोठो प्रश्न. सायड त्याच कंपनीचे ह्याच प्रॉपर्टीक तेकून इलिगॅलिटी जाल्ल्या. 100ची स्ट्रक्चर, 100 सुमार स्ट्रक्चरां हांवें नोटीसीर पयली आयडेंटिफाय जाले जी इलिगल आसा, आनी ताका CRZ दुसरी परमिशन दिता. म्हणजे चोराक आनीक तुमी चोरी करपाक चावयो दिता. This something somewhere there has to be a line which has to be drawn. गव्हर्मेंटान ती लायन ड्रॉ करची पडटली. हांव मागता CRZ ऑथॉरिटी कडेन आनी चीफ मिनिस्टरा कडेन की इमिजिएटली एनवायरमेंट मिनिस्टराक डायरेक्शन दी की ही जी परमिशन दिल्या ती रिवोक करची. गोंयकारांची जी घरां आसा, गोंयकारांची जी जमनी आसा, हांची जी घरां आसा ताची राखण करपाची जबाबदारी सरकाराची आसा. आदवोगाद म्हणून हांव हांगा आयलो, एक गोंयकार म्हणून हांगा आयलो, पण म्हज्या पेक्षा व्हडली जबाबदारी सरकाराची आसा. आनी तांकां जर हांगा येवन कोण सांगता आसत की करा कॉम्प्रोमायज, हे ते करा. आय डोंट थिंक गोवन्स नीड टू कॉम्प्रोमायज एनी फर्दर. गोंयान गोंयकारपण कॉम्प्रोमायज करपाची खंयच गरज ना. वी आर देर वीथ देम. आनी खंय जर सरकार चुकता आसत जाल्यार वील ब्रिंग देम टू द, ऑर वील हॅव नो अदर चॉयस दॅन टू गो टू हायकोर्ट.